नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. काल राती 1:05 ते 1:30 ह्या वेळार ऑपरेशन सिंधू राबयलें आनी तातूंत 9 दहशतवादी सुवातींक लक्ष्य केलें. ऑपरेशन सिंधू वरवीं भारतान पाकिस्तानाक चोख उत्तर दिलां. हे खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तशेंच नौदळ लश्कर हवाय दळाची मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी तुस्त केल्या. आयज मडगांवच्या कोंकण रेल्वे स्थानकाचेर मॉक ड्रील प्रात्यक्षिकां जालीं. 24th IPCA वर्ल्ड चेस चॅम्पियनशीप गोंयांत 21 ते 31 जुलय ह्या काळात पणजेंत जातली. आतां पुराय खबरो. काल राती 1:05 ते 1:30 ह्या वेळाचेर ऑपरेशन सिंधू राबयलें आनी तातूंत 9 दहशतवादी सुवातींक लक्ष्य केलें. आयज नवी दिल्लींत जाल्ल्या ह्या कारवायेची म्हायती दितना भारतीय लश्कराची कर्नल सोफिया कुरेशी हांणी सांगलें, नाला कैंप मुजफ्फराबाद यह एक लश्कर तोयबा का ट्रेनिंग सेंटर था. आतंकियों ने यहीं से प्रशिक्षण लिया था. सैयदना बिलाल कैंप मुजफ्फराबाद यह एक जैश मोहम्मद का स्टेजिंग एरिया है. यह हथियार विस्फोटक और जंगल सर्वाइवल ट्रेनिंग का केंद्र भी था. गुलपुर कैंप कोटली यह LOC से 30 किलोमीटर दूर था. लश्कर तोयबा का बेस था जो रजौरी पुंछ में सक्रिय था. तशेंच भारतीय हवाय दळाची विंग कमांडर व्योमिका सिंग हांणी सांगलें की Operation Sindoor was launched by Indian Armed Forces to deliver justice to the victims of Pahalgam terror attack, and that the strike on the terror camps were undertaken through precision capability. As shown to you, a niche technology weapons with careful selection of warheads was ensured so that there will be no collateral damage. The point of impact in each of the target was a specific building or a group of buildings. All the targets were neutralized with clinical efficiency. पहलगाम दहशतवादी हल्ल्यांतल्या पिडितांक न्याय दिवपाक ऑपरेशन सिंदूर सुरू केलें अशें तांणी म्हळें. तांणी सांगलें की फाटल्या 3 दशकां पासून पाकिस्तान दहशतवादी मुळावे सुविधा निर्माण करता, जातूंत भरती, शिकवण केंद्रां, प्रशिक्षण क्षेत्रां आनी लॉन्च पॅड आस्पावतात, जे पाकिस्तान आनी पाकव्याप्त जम्मू आनी काश्मीरांत पसरलेले आसात. तांणी ह्या कारवायेची म्हायती दिली, जातूंत नश्ट केल्ल्यो दहशतवादी सुवातो आनी लश्करी आनी नागरी प्रतिश्ठानांक लक्ष्य करनासतना ही कारवाय यशस्वीपणान जाली ताचो तपशील आसा. परराष्ट्र सचिव विक्रम मिस्री हांणी म्हळें की पहलगाम दहशतवादी हल्ल्याच्या चवकशींतल्यान पाकिस्तानाचे दहशतवाद्यांकडेन आशिल्ले संबंद उगडे जाल्यात. तांणी म्हळें की दहशतवादी कारवायांचेर लक्ष दवरपी भारताच्या गुप्तचर संस्थांनी अशे संकेत दिल्या की भारताचेर आनीक कांय हल्ले जावपाक शकतात आनी ते थांबोवप आनी ताचो फुडो करप गरजेचें आसा अशें मिस्री हांणी म्हळें. Calling itself the Resistance Front has claimed responsibility for the attack. This group is a front for the UN proscribed Pakistani terrorist group Lashkar-e-Taiba. Investigations into the Pahalgam terror attack have brought out the communication nodes of terrorists in and to Pakistan. ऑपरेशन सिंदूर वरवीं भारतान पाकिस्तानाक चोख उत्तर दिलां. हे खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तशेंच नौदळ लश्कर हवाय दळाची मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी तुस्त केल्या. 2000 ते 2024 मेरेन पाकिस्तानान वेगवेगळ्या आतंकवादी हल्ल्यांतल्यान भारताचे सुमार 340 नागरिकांचे जीव गेल्यात. पाकिस्तानाचेर कारवाय हीच खरी चोख जाप अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. आयज जावपी नागरी संरक्षण मॉक ड्रील भारतांतल्या 244 जिल्ल्यांत गोंयच्या दोनूय जिल्ल्यांचे आस्पाव आसा अशी माहिती मुखेलमंत्री सावंत हांणी दिल्या. आयज मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत पर्वरी मंत्रालयात घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयत. अटल आसरा येवजणे वरवीं अडकून उरिल्ली सुमार 6,000 पैकी 2,000 अर्जांचो विलो मे म्हयन्या भितर लायतले अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. हे खातीर 12 ते 20 मे ह्या काळात केपें, काणकोण, सांगी, दिवचल, सांखळी आनी सावड्डे तशेंच पर्री मतदारसंघात खासा शिबिरां घेतले अशी माहिती मंत्री फळदेसाय हांणी दिल्या. अटल आसरा येवजणे वरवीं नवे घर बांदपाक 3 लाख जाल्यार घरांची दुरुस्ती 1.5 लाख रुपया दितले अशी माहिती ह्या वेळार मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. Special drive delivered all across Goa. All those pending applications in whichever constituency, our team, the social welfare team, with all our officers, will go in a particular constituency. आणि ते तेंचे जे आमचे आमदार असतले, मंत्री असतले, कितें असतले, आमचे हे डिपार्टमेंटाचे सगळे जे ऑफिसर्स आसा ते प्रत्येक दिसाक एका कॉन्स्टिट्युएन्सीन वतले आनी ती कॅम्प घेतले. आमी पयली सुरवात करतले ते 12 तारखेर 12 मेक केपें मतदारसंघाचे आनी कुंकळी मतदारसंघाची जे पेंडिंग एप्लिकेशन्स आसात ती बाळ्ळी पंचायत हॉलांत भितर घेतले आनी थंय तांकां सगळे प्रोसिजर. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच
सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. फुडल्या काळात आणीबाणीची परिस्थिती तयार जाली तर ताका फुडो करपाक सज्ज जावचे हे खातीर देशभरात मॉक ड्रील घडोवन हाडल्या. दक्षिण गोंयच्या दाबोळी विमानतळ, वास्कोचे आयओसी आगार आनी मडगांवच्या रेल्वे स्टेशनाचेर हे निमतान आपतकालीन प्रात्यक्षिकां जातली अशें दक्षिण गोंयची जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस हांणी म्हायती दिली. आयज मडगांवच्या कोंकण रेल्वे स्थानकाचेर मॉक ड्रील प्रात्यक्षिकांत वेगवेगळ्या वट्ट 19 विभागांनी आनी एजन्सींनी वांटो घेतिलो. आयज सांजवेळा 4 वरांच्या सुमाराक ही प्रात्यक्षिकां जाली. ह्या प्रात्यक्षिकांत पोलीस, उजो पालोवपी दळ, भलायकी कर्मचारी, एनएसएस आनी एनसीसीचे विद्यार्थी तशेंच हेर एजन्सीचो आस्पाव आशिल्लो. दनपारां 4 वरांच्या सुमाराक रेल्वे स्थानकाचेर सायरन वाजल्या उपरांत ही प्रात्यक्षिकां जाली अशी माहिती दक्षिण गोंयचे उपजिल्लोधिकारी गणेश बर्वे हांणी दिली. Today we have celebrated an airstrike attack at Margao railway station, which resulted in severe casualties and fire as well. Overall, total 7-9 agencies had reported and they conducted this rescue operation. Out of this civil defense, around 40 personnel were reported. Electricity, fire and emergency, police, home guards, NCC, KRCL and 15 members of medicals were deployed. प्रसार भारती माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयान वेव्स ओटीटी प्लॅटफॉर्माचेर पत्रकार परिशद घडोवन हाडल्या. ह्या कार्यावळीक सुनील भाटिया, डीडीजी, आकाशवाणी पणजी आनी हेर अधिकारी आसतले. संचालक शशीन राय आनी नाना मेश्राम, संचालक MNC PIB हांणी प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक, डिजिटल मिडियाचे संपादक, ब्युरो, मुखेल रिपोर्टर, कॅमेरा पर्सन, फोटोग्राफर ह्या म्हत्वाच्या पत्रकार परिशदेक आमंत्रीत केल्यात. गोंय तियात्र अकादमीचे नवे वांगडी सचीव म्हणून डॉ. कार्लोस फर्नांडीस हांची नियुक्ती केल्या. फाटल्या सोमारा म्हळ्यार 5 मे दिसा तांणी आपल्या पदाचो ताबो घेतला अशी माहिती गोवा तियात्र अकादमीचे अध्यक्ष अँथनी बार्बोजा हांणी दिली. ह्या आदी फाटलीं 4 वर्सां सुरेश दिवकार हे गोंय तियात्र अकादमीचे वांगडी सचीव आशिल्ले. डॉ. फर्नांडीस हांणी गोंय सरकारांत वेगवेगळ्या विभागांनी काम केलां. गोंय सरकाराच्या सेंट्रल लायब्ररीचे 2006 सावन ते क्युरेटर आशिल्ले. गोंयच्या तियात्र मळार तांणी काम केलां आनी ह्या मळार तांणी संशोधनूय केलां अशें बार्बोजा हांणी सांगलें. द चेस फेडरेशन ऑफ फिजिकली डिसेबल्ड वतीन 24th IPCA वर्ल्ड चेस चॅम्पियनशीप गोंयांत 21 ते 31 जुलय हे काळात जातली. भारतांत 20 वर्सां उपरांत ही वस्तादपण सर्त जाता. ह्या सर्तींत 20 परस चड देशांचे 100 खेळगडे वांटो घेतले अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिली. हातूंत रशिया, इस्रायल, पोलंड, कझाकिस्तान, युक्रेन तशेंच हेर देशांच्या खेळगड्यांचो आस्पाव आसा. 50% वयर वा ताचे वयर दिव्यांग आशिल्ल्या मनशांक हे सर्तींत वांटो घेवपाक मेळटलो जाल्यार जैतिवंतांक $15,000 रुपयांची वेगवेगळी इनामां दितले. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. काल राती 1 वर 5 मिनटां ते 1.5 वरां मजगतीं ऑपरेशन सिंदूर राबयलें आनी तातूंत 9 दहशतवादी सुवातींक लक्ष्य केलें. ऑपरेशन सिंदूर वरवीं भारतान पाकिस्तानाक चोख उत्तर दिलां. हे खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तशेंच नौदळ, लश्कर, हवाय दळाची मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी तुस्त केल्या. आयज मडगांवच्या कोंकण रेल्वे स्थानकाचेर मॉक ड्रील प्रात्यक्षिकां जाली. 24th IPCA वर्ल्ड चेस चॅम्पियनशिपांत गोंयांत 21 ते 31 जुलय ह्या काळात जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळच्या 7 वरां 25 मिनटांचेर. नमस्कार.